સચ્ચે બલિદાન અમે આરંભ કર્યા બાપા છે અને પુત્ર છે અને પવિત્ર આત્મા છે નવે આમેન આમ જસમે જીસુ ખ્રિસ્ત સચ્ચી કૃપા દેવા સમો અને પવિત્ર આત્મા સે કોટ તુમચે સોવે આસો તુમચે સોવે આસો ખ્રિસ્ત તેમ શામોગચા બોનો નિવડીનો એમી સચ્સુ ઇરાદે સોનો સા એમી સવડાર અમે માગતાઉ મેરી મિંડુંસા હિચા અત્મ્યા બસોતુ સંતુર કોપલા તાવનુ અંદશેન્સ તી જાવનાસા તમાસ મંડુ સચી પતીન અને તી સરોનો એક મહિનો ઝલોની આવ વેળાર પ્રત્યેક તરાન મહિના સોડાસ કુટમા દરા કરતાસના અમે હિચા ગતિ પ્રત્યેક તરાન હે મિસ બલે મિસા ચબલે દના વેળાર માગ્યા ઓ જાવનાસા બસકસ જા કળો સો તીસરો આઈતાર અને આઈતરાંદ અમકા દેવ સ્તુતિ અમચતે બરવો સો ઉપજૈતા યકસ્ચા વેળાર આકંદાચ્યા વેળાર અને આમચી મોદ દુસ્પડલા વેળાર અમે એસ દેવા વૈર ભરોસો દોવરનું અમે એસ દેવા તઈ પાત્યણી દોવન આમચી જીની મુખાર સુરંકુ અમકા આઈચી દેવસ્તુતિ ઉલો દીતા હે દિસ પ્રતીક તરાન અમે પળોવી આમચે જીવિત જાવન સા એક પૈણ અને એસ પૈણાંત અમે સગળી પૈણારી જાવન સા જાવપુર હે સંસારાંત થોડે દિસ થોડી વર્ષા અંતશેન્સ થોડો કાળ અમકા સર્વાંક દેવાન દિલા અને હ્યા પૈણાંત આમી કોણા સંગત ચલતા જૈતે પૌટી આમી એક સુરી જાવન આસતા અને એકલીસ હે જીવિત આમી ચલતા પણ આઈચી દેવસ્તુતિ આમકા ઉલો દેતા આમી દેવા તઈ સોલોંગ આસા અને દેવાક આમચા જીવિતાંત આમી ઘેવન સોંગ આસા જાંબુર આમચા જીવિતાંત એક સુર પણ ભોગલારી બેજારાય આસલારી દેવ અમકા કે દિન સુન ઘાલીના બકર આમચી સંગત તો આસા આઈચે આઈતરાચ્યા દેવસ્તુતેંત આમી ભાગીદાર જાવન આસતાના આમચી કુટુંબમાં અમે દેવા તઈ ભેટવી અંતશંસ આમચા કુટુંબ સંગતા અમે દેવા તઈ સોલોંક અંતશંસ દેવાક આમચા જીનીયસો સંગાતી જાઉન અમે પુળોંક તશંસ તજ સંગત જીઓંક પ્રત્યેક તરાન દેવાચી કૃપા હે અમે સજ બલિદાનાવળા માગ્યા જરતર અમે દેવા તઈ સોલોંક અમે ફો નત લેવું જલાર આમચા પાતકાન તાઉન અમે દેવા તઈ તાઉન પોઈસ ગેલાવું જલાર હે અમે સજ બલિદાનાવળાર આમચા પાતકાંચી બોક્સણે તશંસ પતકાંચી દુઃખ અમે દરિયા સંગત અમે મણ્યા આવ પાત કી સર્પ દેડા દેવા અને દુઃખ અંબો અમેનો મસદલને અવસર સંતા મના ચિંદુલ ને અવસરન વાઈટ અદર મન ને બરે સડુન હવે જૈતી પતકાં ગેલા હોમ સો અપરાધ હોમ સો બડા અપરાધ એપસુદ બગેન સદાન સંકામરી સગળા દુતાન બનતા અને તુમકા અંબો પેડીનો મજે કરી રમચા સગળ સુરા દેવા લાગી વિનંતી કરાત મોન પ્રાર્થના માગતા સર્પ દ્વેદાર દેવ આમચી કકુલ કરું અને આમચી બત કામ બક્ષું આમકા સસનાચા જીવિતાક પાવું આમેન સૌમ્ય કાકુત કર મહિમા મહિમા મહિમા
Sachsu irade zonosa emisavidar amemaktaun meri mendonsa icha atmya basotu sandur kopla taunu andashin siti zonosa thomas mendosa chipatin ani tisoro no ek mahina zaloni ya vedar pratyek tarana mahina sudas kutma dara karta sana ami icha gati pratyek tarana emisabele message bredana vedar magya prarthuyam देवामचा प्रतीच्छा बापा तुझ्या पुताकत नसलेले शळीयेच्या अमोलिक रक्तान आमकां पातकांतली सोडवन आनी तुझ्या पुनर्जीवनपणांत आमकां तुझी भुरगीं करूंक जणवायन आनी मोगान तुवें थारायले हो आमचो पुनर्जीवन जल्लो सोडवणदार अजूनय आमचे मदें शियेता आनी वाटेर आमचो विश्वासी संगती जावन तुज्या जणवेच्या गुठांनी आमकां समजणी दिता म्हणून दिनवाशी गळसन आमी ओळखून घेता ताच्या उतराक आस चितकान चितान कान दिवन आनी ह्या उतरा प्रमाणे ताच्या संगता बवरतान आनी विश्वासान वाट धरूंक आमकां कृपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुज्या सुमे पवित्रात्म्याच्या एक वटांत जियेत आनी रसवड चलयता ससनाच्या ससना आमेन धर्मदूतांची कृती ह्या पुस्तकांतले वाचप पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रू 11 जाणा संगता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदेव भवनो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांनो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया इज्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतरांक कान दिया नजरेचो जेजू देवान पसंद कन तुमचे मदें धाडलेलो मनीस हाका रुजवाज जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती असरिया विचित्र कार्या आनी कुणा तुमी सजणात देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनबावर्त्या करना कुरसायलो आनी जिवेशी मारलो पूण देवान ताका मोर्नाच्या पासांतलो निवरावन जिवांत उठयला कित्याक मोर्न ताका आपले मुठे भितर धरून दवरूंक शकले ना ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो आनी म्हज्या उजब्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हलचो ना ह्या पासून तूं म्हजे काळी संतोसला आनी म्हजी जीब उल्लासान गायता आनी म्हजी कुडी भरवशान जियेतली कित्याक तूं म्हजो अत्मो पाताळान सांडचो न्हय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोंक सोडचो न्हय जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय तुजे समोर संतोसान तूं म्हाका दादोशी करतलोय भावनो आमच्या पुर्वज बापा दाबेदा विशांत इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगेत तो मोर्न पावलो आनी ताका निखेपिलो ताचो फोंडो आज पर्यान आमचे मदें आसा तो एक प्रभादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राजसनार बसतलो म्हण देवान आपणा परमाणार केल्ली बसावणी तो जणा आसलो आनी ताका पाताळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्तच्या जिवानपणा विशांतलें सत ताणें पयलेंच परगट केलें यस जिजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला आनी आमी समेस त्या सताच्यो साक्ष्यो अशें देवान उजव्याक ताका उंच उबारतास बसयल्लो पवित्रत्म बापालागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार व्हड उपकार श्लोक
सर्वेस्परा जीवितची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्परा जीवितची वाट आमकां दाखय. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पाती येता. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तूं सो म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र, म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्परा जिवीताची वाट आमकां दाखय. म्हाका भूत सांगतेल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यान म्हजे अंतस्करण म्हाका ती उगडासा काडटा. सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजेशी आसा तर हांव केदींच हलचो ना. सर्वेस्परा जिवीताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उरलां आसता, म्हजो अत्मो दोस्कायेन उमळटा. म्हजी कूड लेगून सबस्कायेन जियेता, कित्याक तूं म्हाका पाताळान सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसळाय देखूंक दिवचो नाय. सर्वेस्परा जिवीताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिवीताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सस्नाचें सुख. सर्वेस्परा जिवीताची वाट आमकां दाखय. साम पेत्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. आवस्वर 1:17-21 ओळ पर्यंत. भावा भयणीनो, तांच्या तांच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात. तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती भिरांतीन मांडून हाडा. तुमच्या पूर्वजांत हांवन देवान आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें रुप्यान वा भांगारान वा नासतेल्या म्हालान न्हय. बगार आयबा वीण आनी खता वीण शळयेच्या म्हणजे जेजूच्या आमोलीक रक्तान. संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटीच्या काळार तुमचे पासत ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिफात तुमी सत्मानूंक पावल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी भरवसो देवाचेर तुमी ठेवला. देवाचे उतर हे देवाचे होडकार. जेजू पवित्र पुस्तक आमकां विवर्सून सांग. तूं आमचे लागीं उलयतना आमची काळजां पेटाशीं कर. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सानू खबर माणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ अर्थ. महिमा तुका येसोम्या. जेजू जिवन चल्ल्या त्याच आयतारा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांत रावन 7 मैलां पयस असलेल्या एमाऊस नावाचे हळ्ळेक पैण कर वेताले. घडलेल्या सरसंगती विशांत ते एकामेका उलयत असले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करवेत आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरे जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलतां चलतां कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणा लागलो, जेरुसलेमाक आयलेल्या यात्रिकां पैकी तो एकलो सुपर की कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेलो संगती तूं नणाय? जेजून विचारले, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजरेना विशांतल्यो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी करणेन एक बलिश्ट प्रवादी जावन आसलो.
आमच्या प्रधान याजकांनी आणि अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचे फर्मान देवशाक दंड दिलो आणि ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल पुरशेक सुडवण हाडतलो तो होस म्हणून आम्ही भरोसो नासल्या. इतलेंच न्ही आणि आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतून केलें. त्यो उजवाडचे आदीं समाधी सरशीं गेल्ल्यो, पूण तशी कूड तांकां मेळनासतना त्यो पाटी आयल्यो आणि आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगले म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सरशीं गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरीस तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तो व्हडलो जेसून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजुनी नातले. प्रवाद्याने सांगलें सगळे सत्मानांक कितले पाटी तुमी. क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिक्षे आदी हें सगळें सृश्टी गज आसली न्ही. उपरांत मयचे तावन सुरू करून सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वसोंक जाय तें हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें, पूण ताका ताणें परतून म्हळें, आमचे संगता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो तांचे संगता रावंक भितर सरलो. उपरांत तांच्या संगता जेवणार आसतना ताणें उडो घेतलो, अर्घां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदुवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची ओळख धरली, पूण तो तांच्या दोळ्यां मुकलो नपैस जालो. तवळ ते एकामेकां म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टाले न्ही. तेच घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक पाटी गेले. ते इकरा जण आनी तांचे सोवें हेर संगता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, स्वामी कोरोसू जिवन जाला, सिमांक तो दिश्टी पडला. तळ वाटेर आपणाक घडलेल्या संगती विशांत आनी उंडो मोडताना आपणे ताची ओळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मशा मोगाच्या भोवन आनी भिणीनो, ह्या इतरा सकाणीच्या वेळार आमी देवा संगता ह्या पवित्र पुस्तकाचो अर्थ समजून आनी तशेंच ताच्या जेवणांत वांटली जावंक ह्या वेळार आमी कुटुंबा संगता आसा. आनी ह्या दिसा प्रत्येक तरान ही भोव उरत्या रितीन ही वाचपां एकच मात आमकां दिता. कित्याक जेजू जिवन जालो आनी तशेंच तो आमच्या संगता आसा. आनी होसू जेजू केदेंस मरासो ना आनी होसू बरवसो आनी भावार्थ आमच्या जिवितांत आसतलो. हे जेजूक जिवन जावची गज कितें आसली हें सवाल आमी करूंक गेल्यार असो अर्थ इतलेंच आसा. पवित्र पुस्तकांत आसलें संपूर्ण करूंक मात्र न्ही, बगर त्या शिसा मदे आसलो भावार्थ सडीत करूंक, भिरांतींत आसले शिस परतून धैर्य घेवन आपल्या जिवितांत ते मुखार मेटां काडटात. आनी हेच खातीर आमी पळयता जेजू जिवन जाता आनी जिवन जाता मात्र न्ही तो शिसांक दिश्टी पडटा. आयच्या दिसा ह्या लितुर्जेंत आमी आयकता ते मांस वाटेर आसच्या त्या दोगां शिसां मदें कितें जाता आनी ताच्या जिवितांत कितें घडटा. आमी पळोवंक गेल्यार हे शिसांची ती परिस्थिती कशी आसली. हे दोग जाण शिस एकल्याचे नांव थंयसर दिलां आनी एकल्याचें दिवंक ना. आनी ताचें नांव जावन आसा क्लियोफास. आनी क्लियोफास त्या 12 शिसां मदें धर्मता पैकी एकलो न्ही, बगर थोडे म्हणतात जावं बरो तो 70 जणां पैकी एकलो. कित्याक जेजून 70 जणां शिसांक आपले मिसांव काम करूंक एक पोटी धाडिल्ले दोगां दोगां कर्ण. आनी जावं बरो हो एक शिस त्या पंगडांतलो आपले जेजूचे मिसांव ताणें केल्लें. आनी अशे हे दोगी जण ते जेरुसलेमांत एमाऊस वाटेर भायसरतात. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा भायसरता आसतना तांच्या मतींत तांकां सडीत बापान आसलें जेजू जिवन जाला. कित्याक थोड्या स्त्रियांनी जेसूक पळयला, तशेंच शिसांक तो दिश्टी पडला जावंक बरो. आनी अशें आसल्यार इतले तांकां समजणी आसल्यार जेजू जिवन जाला म्हणली खबर आसल्यार ते बेजारायन त्या एमाऊस वाटेक वेतात. एमाऊस वाट 7 मैलां जावं बरो
आमी पळोवंक गेल्यार एक मैल चलाचे जाल्यार सुमार 20 मिनटां लागतात आनी अशें 7 मैलां चलाचे जाल्यार सुमार 2.5 वरां जायचीं. सोडीत लांब पॉयंट न्ही मगार मोठवें पॉयंट जेरुसलेमांत धांवन एमाऊस त्या गांवांत वेचें. आनी हें मोठवें पॉयंट सुमार 2.5 वरांचे ते हातीं घेतात. पूण हातीं घेता आसतना लोकांनी सांगिल्लें या स्त्रियांनी सांगिल्लें आयकनासतना परतून काळजांत तिस्स बेजाराई तांची आसता. आमी सवाल करूंक पुरो हे शिस्त कित्याक बेजारायन आसले, कित्याक तांच्या काळजांत आकांत आसलो, कित्याक ती बेजाराई तांकां दसतली. पळोवंक गेल्यार ह्या शिस्तांक एक वट्टें मिसांव जेसून दिल्लें. सांग पुरो जर तर आमी घेता जाल्यार हो क्लियोफास 70 जाणां पैकी एकलो म्हळ्यार ताकाय तो अनुभव आसलो पवित्रात्म्याच्या हाताखाल वट्टें मिसांव करचें. कित्याक जेन्ना तो जेजूचें नांव घेतालो थंयसर जेवसार धांवतले आनी तशेंच जेजूच्या नांवान पिडे शिडे आसले मनीस गूण जाताले. अशें एक वट्टें मिसांव ताणें अनुभव केलें आनी ताणें चिंतलें पवित्र पुस्तक संपूर्ण जातालो जेजू थंय आनी जेजू इज्रायलाचें तें सिंहासन परतून शबीत रितीन स्थापीत करतालो. तेन्ना सर्व सिंहासन त्या रोमाच्या अधिपती काल आसले आनी ते गुलाम जावन ताच्या हातीक आतां काल ते आसले. आनी अशें आसता परतून इज्रायल लोकांक आपलेंच एक राज्य सिंहासन स्थापन करतले म्हणून ताणें चिंतले. आनी हेच खातीर आमी पळयता ह्या शिस्तांनी देवाची सकती अनुभव केल्या. तशेंच ताची आशा आसली होचो जेजू एक बरें सिंहासन करून ते 70 जाणांक ह्या 12 शिस्तांक ओर्तो हुत्तो दितालो म्हणून. पूण जें कितें ताणें चिंतलें सगळें जावंक ना. जें कितें ताणें चिंतलें एक राजकी राजवटकी ताणें चिंतली तशें जावंक ना. आनी अशें जेन्ना ताणें चिंतल्या बरी जावंक ना तीं बेजारायन जालीं. मुखार भोंवन निबडी न्हू आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी चिंतल्या बरी घडनांतल्यार तशेंच बेजाराय आमच्या जिवितांत ती जाता. हर एका मनशान चिंतें आसा जें कितें तो चिंता या तो करता तेंच सारकें जावन आसा. आमी दुसऱ्यांचें उतर घेतना आयकना, थोडे फावटी आयकता थोडे फावटी आयकोनी आमी तें पाळिना. बगार आमी चिंता जें कितें आमी चिंता तेंच बरें जावन आसा. आनी हेच खातीर इंग्लिशांत एक सांगणी आसा डोंट कावंट चिक्स बिफोर दे हॅच म्हणून. एक जर तर एक कोंबी धा तांत्यांक घेवन रोवणाक बसता जाल्यार आमी तांत्यांत 10 आसात त्या 10 तांत्यांत 10 पिलां येतालीं आनी तीं पिलां व्हड जावन कोंबयो जाताल्यो या कोंबे जाताले. आनी अशें आमी सडयत पयशे करयत म्हणून जर तर चिंतूंक वेता जाल्यार जावं बरो तें सारकें आसना. कित्याक ते 10 तांत्यांत धांवन 10 पिलां येवंक साध्य नात. आनी हेच खातीर जर तर आमी लेखावरती चड आशा आनी तशेंच अपेक्षा आमच्या जिवितांत दवरता जाल्यार आमी बेजाराच्या हंताक वेता. जशें हे दोग शिस्त गेल्ले ताणें चिंतलें जेजू सगळ्यांक बाशाव करतालो, जेजू सगळ्यांक राखतालो. आनी अशें आसल्यार जेजू न्हू थंयसर कुडसार आपलें जिवीत अर्पण घेतलें. ताच्या उपरांत तसो कांयच पात्तो नातलो आनी हे मनीस बेजारान आसले. आनी हांगासर त्या इज्रायल लोकान इजिप्तांत गुलामाचें जिवीत करसून आसताना ह्या वेळार देवान थंयसर आपल्या मुखेलेक धाडलें मोयशेच्या रुपार आनी थंयसर तांकां इजिप्ताच्या त्या फऱ्यावराक विनंती करी ह्या मनशांनी आपल्या बसयल्या गांवाक वचून पुरवण घेदी. आनी जेन्ना फऱ्यावऱ्याचें काळीज खटोर जावन आसलें थंयसर देवान 10 करगां धाडलीं. इज्रायल लोकांच्यानी चिंतलें आसतलें आमचो देव सत्यवो जावन आसा आनी हो सत्तेन आमकां बसयल्या गांवाक व्हरून वेता. आनी जेन्ना ते अखेरेक बसयल्या गांवाक भायसर गेले तांकां जाय तितलें भांगर रुपे सगळें मोलादीक वस्तू ते इजिप्त घरांनी भरून दिले आनी तांकां आनीक सडीत संतोश जालो आसतलो. इतलें सगळें देवान केलें, इतलें सगळें देवाची महिमा जावन आसा. देव आमच्या संगात आसा हें सगळें तांणी चिंतलें आनी आमी हें सगळें घेवन हीं भांगर रुपे सगळें घेवन आमी बसयल्या गांवाक वयतले आनी थंयसर सगळें बरें जातलें. थंयसर दूद मोव आनी तशेंच सोर जिन्साचे वस्तू आमकां मेळटले. आनी अशें एक आशा दवरून तीं भायसन गेलीं. पूण भायसन गेलीं सुमार 3 दीस मात्र. 3 दीस उपरांत तांणी चिंतूंक वचना तांकां एक दर्या मेळटालो आनी दर्या उतरोवंक तांकां असाध्य जातालें आनी फाटल्यान फऱ्यावाचें सैन्य तांचे वयर धाड घालतालें. अशें तांणी चिंतूंक वचना. जें कितें ताणें चिंतलां तें जावंक ना आनी तेन्ना ते बोब मारतात, बेजारान भरतात आनी मोयशेक ते थंयसर दुरसोतात आनी म्हणटात मोयशे तुका कडेन नातलें. हांगासर
थंयसर इजिप्तांत जागो नातुलो म्हणून तुवें हांगासर आमकां पुरोवंक हाडलाय. मुखार भोंवन आनी भयणीनो जैते भोंवटी आमी चिंतल्या बरी जायना. आज आमकां सर्वांक कळीत आसा आमी चिंतल्या बरी ह्या वेळार ह्या वर्सा जावंक ना. जावं बरो आमकां तेताळ्यांचो आयतार आचरसूंक भाग मेळोना. जावं बरो त्या पवित्र हप्त्यांत भागेवत हप्त्यांत निमाणो ब्रेस्तार सुक्रार ह्या पासकाची रीत सयत आमच्या इगर्जांनी भेटोवंक आमकां जावंक ना. जावं बरो थोड्यांची काजरां आसली ती काजरांय जावंक ना. जावं बरो थोड्या दियाकोनाची वर्द आसली ती जावंक ना. जावं बरो थंयसर कुंभार आसले तेय जावंक नात. आनी अशें जैते संगती आमी योचन केल्लें, आमी कितें आमचेच रितीन योचन केलें, सगळें आज ना जालां. मुखार भोंवन निभणीनो ह्या रतीर मंदिरांतय आमी जैत्यो रतीर आज आयोजीत केल्ल्यो. आनी तशेंच जैत्या इगर्जांनी आमकां रतीर आपयलें, थोड्या इगर्जांनी आमी रतीर दिल्ले, थोड्या इगर्जांनी आमकां दिवंक आसले. अशें आमी आमचें प्लॅन आमचें प्रोग्राम हांगासर देवाचें उतर प्रगट करचें प्रोग्राम कितें आसा आमी हांगासर आयोजीत केल्लें. हें सगळें केल्यार आज आमी आमच्याच घरा भितर आसांव कितें करूंक सकनासतना, जावं बरो भायर वचोंक सकनासतना, हें कितेंय दुसऱ्यांक मेळोवंक सकनासतना आमी आमच्या घरांत बंदेंत आसल्या बरी आसांव. पूण हो ही परिस्थिती आमकां बंदेंत ह्या बेजारान म्हणून न्हय, बगर आमी ह्या परिस्थितींत कितें देवाचें उतर सांगता तें आमी चिंतूंक आसा. जावं बरो आमी ह्या शिसां बरी आज आसांव दुखेस बेजारायन आनी तशेंच आमच्याच घरांनी बंद आसोनो. जावं बरो आमी चिंतलें एक जाल्लें आनीक, आनी अशें आसता आमी ह्या शिसां बरी एमाउस वाटेक वेता. जर एमाउस म्हण तुमी पळयतात जाल्यार एमाउस थंयसर एक स्फोटी आमकां आयकूंक मेळटा. आज इज्रायलांत ह्या फॅलेस्तिनांत ह्या खंयच्याय जाग्यांनी ह्या एमाउस नांवाची खंयची हळ्ळी ना. हाचो अर्थ इतलेंच आसा जावं बरो एमाउस थंयसर आसूंक नातले. आनी थंयसर सात महिला म्हणटा आतां तर एमाउस जर तर आज ना जाल्यार त्या एमाउसाक आमी खंयचें नांव दिवयेत. जावं बरो आमी दिवयेत मुल्की किनीगुडी या उडपी या कुडियाळ या कुवेट दुबय या सौदी कितेंय तुमकां येता तें तुमी दिवयेत. आनी आमी ह्या जाग्यांनी वेतांव पळयणार आसांव. आनी आमी ह्या दोन शिसां बरी आसांव. काळजांत बेजाराय घेवन काळजांत आखांत घेवन आमी शिसां बरी चलोवन आसांव. आनी आज आमच्या ह्या पैणांत आमकां कोण मेळटा? पवित्र पुस्तक म्हणटा ह्या पैणांत आमकां जिजू मेळटा. जावं बरो हो वेळ संतोश असो खुशालाय असो आनी दबाज असो कित्याक हर एका वर्सा जर तर तुमी खंयच्याय क्रिस्तांवाच्या घरांत गेल्यार थंयसर ती दाखयतात तांच्या लागीं आसलीं कार्डां, इन्विटेशन कार्डां हर एका प्रोग्रामाची. जावं बरो एक पावटी पासकांचें फेस्त आचरण जालें, पेंतेकॉस्ताच्या फेस्ता म्हणसर ह्या पावस पडच्या म्हणसर तांच्या थंय फंक्शनाचीं कार्डां आसात. आनी घरच्यांनी बसोवन पळोवचें आसा एक एक डेटी प्रकार तें कार्ड एका वयर एक दवरचें, खंयचें पयलें खंयचें मागीर अशें सगळें संभ्रम आमकां आसुल्लो. आमी भांगार शिंगार घालून थंयसर प्रोग्रामाक वेताले, त्या सगळ्या कार्यक्रमांत भागीदार जाताले. पूण आज आमी घरा भितरच आसा. जावं बरो ब्युटी पार्लरा वचोंक जायना, जावं बरो केल्शा लागीं वचोंक जायना, आमचे केस काडूंक सयत आज आमची गत पाड जाल्या. अशें आसता आमच्या जिवितांत बेजाराय आसल्यारी आमी चिंतले जायनासल्यारी आज हे शिस्त आनी तांची वाट आमकां सडीत मापान एक लिसांव दितात. हे कश्टाच्या वेळार आमी कोणाक सोदता, हे कश्टा वेळार कोण आमच्या संगता येता. जेन्ना एमाउसाच्या वाटेर हे दोग शिस्त सोलोन आसले, एक अपरिचीत व्यक्ती म्हणल्यार बरी जेजू तांच्या संगता येता. जेजू संगता येता आसतना तांकां जेजूची ओळख कळना, कित्याक ते थंयसर बेजारान आसले. आमच्या जिवितांत जेन्ना बेजाराय आनी आकांत सडीत जाता आमी जेजू संगता आसल्यारी तो नातल्या बरी आमकां भोगता. ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान आमी पळया आमच्या संगता कोण आसा. पयले सुवातेर थंयसर जेजू आयलो आनी हांगासर पांच संगती तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां. पयलीं जावन आसा जेजू त्या शिसांक सोदून आयलो. ते जेजूक सोदून एमाउसाक वसोंक नात, बगर बेजारायन जेरुसलेमांत भायर गेले. आनी ह्या वेळार आमी पळयता जेजू तांकां सोदून त्या वाटेर येता आनी ते संजेच्या वेळार तांच्या संगताचो चलोवन आसा. अशें आसता आमच्या कश्टा वेळार, जावं बरो आमच्या कश्टा वेळार आमी जेजूक सोदिनातल्या रे. जेजू आमकां सोदून आमच्या घरांनी येता. ज्या जाग्यांनी आमी चलोवन आसा त्या जाग्यांनी आमकां तो मेळोवंक येता.
जर तर इजिप्तकारांच्या विषयात तुम्ही ऐकना जाल्यार जेन्ना ते कश्टान आसले देवा ते मागोन आसले ह्या गुलामपणांतले बचाव कर देवा ह्या वेळार देव मोयचेक तांच्या मुखार धाडटा हो मोयचे थंयसर जेजूचे देवाचे ते उतर घेवन आनी तशेंच देवाची सोडवण घेवन तांच्या मुखार येता आनी तांकां तो बसयल्या गांवाक व्हरूंक थंय धांवन तांकां भायर काडटा आनी अशें आसता आमच्या जिवितांत देव कोणाकी आमच्या जिवितांत बरें करूंक धरता आनी ह्या वेळार जेजू ह्या शिसांच्या मदें आयलो आनी आमच्या जिवितांत अशेंच आकांता वेळार कश्टा वेळार दुखा वेळार जेजू आमच्या संगाता येता हें जावन आसा पयलें जावन आसा आमच्या जिवितांत देवान करचें जेजू आमकां सोदून येता जशें एमोसाच्या त्या शिसांक सोदून देव आयिल्लो तशेंच आमच्या जिवितांत जेजू आमकां सोदून येता आनी दुसरें जावन आसा जेजू त्या शिसांचे दोळे उक्ते करता ह्या बेजारायान ताचे शिसांचे दोळे बंद आसले आनी ते कितेंच पळोवंक सखनातले कित्याक तेन्ना बेजाराय चड जाता कितेंय दुसऱ्यांनी सांगल्यारी या कितेंय तुमी शिकोवण आयकल्यारी या पवित्र पुस्तकाचें उतर आयकल्यारी तुमचे दोळे अंधले जातात आनी अशें आसता थंयसर जेजू तांचे दोळे उक्ते करूंक प्रयत्न करता आनी उक्ते खंयच्या रुपान करता उक्ते करता तो त्याच पवित्र उतरा द्वारे इगर्ज माता ह्या दोन संगती वयर निर्भर आसा एक देवाचें उतर आनी पवित्र येवकरिस्त आनी हांगासर जेजू पवित्र येवकरिस्त तांच्या थंय मुखार दवरलो त्या पवित्र उतर येवकरिस्त न्ही बघात पवित्र उतरां ताच्या थंय मुखार दवर त्या उतरां प्रकार तो तांचें जिवीत तो बदलूंक प्रयत्न करता आनी तांचे दोळे तो उक्ते करता आमी उडास काडया एलिशा प्रवादीच्या जिवितांत जाल्ली घडीत जेन्ना थंयसर ते आपल्या दुस्माना वयर धाड घालूंक वता आसतना तांच्या सांगता आसले सैन सांगतात आमचे थंय थोडेच सोजर आसात आनी थंयसर वैऱ्यां सांगता जायते सोजर आसात जर तर आमी झुजाक देवल्या जाल्यार आमी सगळीं नास जाताल्या तेन्ना एलिशा कितें करता देवा लागी मागता आनी म्हणटा देवा आमचे दोळे उक्ते कर हांचे दोळे ते दांबून आसात कित्याक ते आकांत पळयतात आनी थंयसर दुसरो तांचे वयर धाड घालता आनी आमी थोडेच आसा म्हण पळयतात ह्या वेळार देवा तांचे दोळे उक्ते कर आनी देव तांचे दोळे उक्ते करता आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा जेन्ना देव तांचे दोळे उक्ते करता ते पळयतात व्हडलें सैत सैन कोणाचें सैन देवाचें सैन हे सर्व आंज पडवे थंयसर तांकां पळोवंक मेळटात आनी ते सगळे त्या वैऱ्यांच्या सडयत आसले आनी अशें पवित्र पुस्तक म्हणटा थंयसर ते वैऱ्या वयर धाड घालतात आनी तांकां दुस्पडोवन ते धांवडयतात मुगाळ भोवन निबणीनो आमच्या जिवितांत हेंस आमच्या जिवितांत करता जर तर आमी बेजारान आसा जाल्यार आमकां कितेंच बरें दुसरें दिसना पूण पवित्र पुस्तक आमी वाचता जाल्यार आमकां सखत आमचे थंय वळटा कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा तो जावन आसा दोन दारीच्या तालवारी बरी कोणाचें काळीज तो भितर रिकता जाल्यार तो दोन भागांनी चिरता आनी हेच खातीर आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आमच्या जिवितांत आमकां बदलूंक सोदतात आनी पवित्र पुस्तकाचें उतर जावन आसा जिवे आनी खराळ ते आमचे थंय बदलावण हाडूंक सोदता आनी आमच्या जिवितांत जायत्यांच्या जिवितांत पवित्र पुस्तकाच्या त्या उतरांत बदलावण हाडल्या जावंक बरो आमी आगोस्तनाचें जिवीत पळयता जाल्यार ताची आवय जायतीं वर्सां त्या पुताक एक बरी वाट करून दी देवा म्हणून मागोवन आसली पूण जेन्ना थंयसर एका येजकान शिकोवन दिता आसतना आगोस्तीन पाशार जाता आसतना देवाचें उतर ताच्या काळजांत रोमलें आनी त्या काळजांच्या उतरा द्वारे देवाच्या उतरा द्वारे ताची जिणी बदलली जिणी मात बदलली न्ही बगर तो एकटो शांत जावंक पावलो आज प्रत्येक तरान ह्याच वेळार आमी पळयता देवाचें उतर आमकांय बदलूंक सोदता जशें जिजून तांचे दोळे उक्ते केले तशेंच आमचे दोळे आज उक्ते करून दी तिसरें जावन आसा जेजू आपणाकच तांकां दाखयता त्या पवित्र उतरा द्वारे आनी तशेंच येवखरिस्ता द्वारे जैत्यांनी सांगचें आसा आमकां देवाचें उतर आसल्यार पुरो मिसांत भागीदार जावची गरज ना हे इगर्जेक वेची गरज ना आमकां देवाचें उतर आसल्यार पुरो अशें जायते पंगड आसात तांची शिकोवण ते दितात पूण हांगासर जेजू कितें करता ताका तो पवित्र उतरां द्वारे तशेंच पवित्र येवखरिस्ता द्वारे आमकां तो जेजूची उतर तशेंच ताची उलोवंक दाखयता जशें आमी हर एका वेळार आलतारी दोन वाती दवरता ते जावन आसा एक देवाचें उतर आनी एक पवित्र येवखरिस्त जर तर हे दोन संगती आमच्या जिवितांत ना जाल्यार देवाची हे जेजूची वळख आमच्या जिवितांत आसची ना हे जावन आसा तिसरें जेजून तांकां दिल्लें
त्या सूत्रांद्वारे तशेंच त्या करण्याद्वारे तशेंच रितीन जेजू तांकां दाखोवन दिता. सो तें जावन आसा जेजू तांकां तशें उतर पुरकटूंक तांकां उलो दिता या तांच्या खालसान जावन तें दाखयता. हांगासर हर एका सोनवार आमी रितीर करता आसतना जैतो लोक हांगासर येतालो आनी तशेंच ताच्या जिवितांत जाल्ली साक्स ते दिताले. साक्स एका मनशाने कित्याक दिवची? साक्स ते दितात कित्याक जेन्ना देवाचो अनुभव एका मनशाक जाता जाल्यार, जर तर जेजूचो अनुभव एका मनशाक जाता जाल्यार तो अनुभव ताच्या काळजांत दवरूंक तो सकाना. कित्याक तो अनुभव ताणें दुसऱ्यांक वांटूंक आसा. जो आमकां उजवाड आमकां दिल्यार तो आमी दिवट्याने दवरता शिवाय खाटी बंदा दवरिना. हेच खातीर आमी पळयता जेन्ना हे दोग शिस्त जेजूक पळयतात त्या उतरां द्वारी तशेंच पवित्र एवखरिस्ता द्वारी त्या घरा निदानांत ह्या फाल्यां सकाळी आमी जेरुसलेमाक या म्हणनांत. बगार त्याच वेळार त्या रातीच्या वेळार ते पाटी भयसरतात जेरुसलेमाक ती बरी खबर परगट करूंक. मुखार भोवन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत जेजून हेंस केलां जावंक बरो. जावंक बरो ह्या दिसांनी आमकां जैतो तसो अनुभव जाला. जावंक बरो आमी होसो अनुभव दुसऱ्यांक वांटूंक पेसाडता, दुसऱ्यांक आमी फोनांकन सांगता अशें देवान आमच्या जिवितांत केलें, अशें देवान अजापा म्हज्या जिवितांत केलें, अशें जैत्यांच्या जिवितांत जैतीं अजापां जाल्यांत आसतलें. कित्याक हें सोवतें वाक्य आमकां म्हणटा जेन्ना देवाचो अनुभव आमकां जाता जाल्यार तो आमी दुसऱ्यांक परगटता. हेंस हे शिसांच्या जिवितांत जालें. आनी पांचवें जावन आसा जेजू आमकां सर्वांक देवाचें उतर परगट करूंक उलो दिता. जर तर आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार आमी देवाचें उतर परगट करता गे. आमी परगट करता जाल्यार कशें परगट करता? आमकां सगळ्यांक दुसऱ्यांक वचून क्रिस्तांव करूंक जेजू उलो दिना. हर एकल्यांक धर्म बलात्कारान तांकां क्रिस्तांव करा म्हणून उलो दिना. पूण जेजू म्हणटा तुमी संवसाराच्या पंथान पंथ वसो आनी देवाची बरी खबर परगट करा. आतां देवाची बरी खबर परगट करची म्हळ्यार कशी? बायबल घेवन न्हय या शिकोवण देऊन न्हय. ते सर फ्रांसिस आपल्या शिसांक या आपल्या पाटल्या उतारांक म्हणटा तुमी संवसाराच्या पंथान पंथ वसा आनी देवाची उतर परगट करा आनी गरज आसल्यार मात्र उतरान ते सांगा. हे जावन आसा गुंडायेचे चिंताप. गरज आसल्यार मात्र उतरान ते परगट करा असो अर्थ जावन आसा. तुमी जावंक जाय एक पवित्र पुस्तक आनी तुमचें जिवीत जावंक जाय देवाचें जिवीत. आनी जो मनीस तुमकां पळयता तो मनीस देवा थंय परतूंक जाय. आनी हेंस जावन आसा आमी देवा थंय आसले ते शिकोवण ह्या देवाचें उतर परगट करची रीत. आज हे पांचसंग ते आमच्या मतींत आमी दवरया. जेजू आमच्या संगता आसा आनी तशेंच जेजू आमकां ताचें उतर दिवन आमची कितें दोळे आसात ते उक्ते करता. आनी हेच खातीर तो ताकाच पवित्र पुस्तकांत आनी एवखरिस्तांत आमकां तो उडापो करता. आनी चवथें जावन आसा तो आमकां दुसऱ्यांक सांगूंक उलो दिता आनी तशेंच देवाचें उतर परगट करूंक उलो दिता. आयच्या ह्या लितुर्जेंत आमी माग्या जर तर आमी ह्या दोगांशी सांबरी जावन आसा जाल्यार आमी त्या बेजारायन आसा जाल्यार त्या बेजारायन तो पयस वचून देवाचें उतर परगट करूंक देव आमकां सखत आनी बोल दिवन दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या प्रेतना वेळार माग्या. आमचो बाबार्थ आमी ह्या वेळार परगटया. सत्मंता देवाक सर्वदरा बापा सर्गानी प्रतिमेच्या रचनाराक आणि जेजू ख्रिस्तांक त्याचे रचनाराक आमच्या सुन्या तो पवित्र नवे गर्भे सबवलो आमकां मरियम जन्मलो पोसले तका धने कसुसले तका कसा सजलो तो मेलो तका ने केलो तो मेले मते देवलो तिसरे सामनो पोतो जीवन दलो सर्गा सुडलो सर्वदरा देव बापाच्या उजवा बसला ते दंचवे आणि मेलांची मुसबे गुंडेतलो मागणी आमी जेजू मुखार दवरया. सगळींच्या आमच्या मोगळा बापा आमी मागता इगर्ज माते खातीर. इगर्ज माता जावन आसा हर एक कुटुंब हर एक मनीस आनी ह्या इगर्ज मातेक प्रत्येक तरान आमच्या बाप साहेब फ्रांसिस सर कार्दिनाला विस्पांक आनी तशेंच यासकांक आनी सर लायकांक सांगात हाड आनी तुजी खरे साक्षी जावन जिवंक आमकां कृपा दी म्हण मागता हांव. आयक आमचें प्रार्थना येसुमिया सुमी येजू क्रिस्तांव हांवें मागता हांव. कोरोना पिडे वरवीं व्हड व्हडतल्या स्तर लोकां खातीर जायती राष्ट्रां नासाच्या हंताक आसात
तांका तूं ह्यापिडेता अंदून सुटकला भई आनी पुर्त्यान तांचे जिवीत बऱ्या तरान जिवंकू तांका कृपा आनी आदार दी म्हण मागता हांव. सगळींचे आमच्या मोगडा बापा वैद्यकीय क्षेत्रांत वावुरतल्या सर्वां खातीर आमी मागता हांव. ह्या पिडेता न्हू तांकां राख तशेंच जायत्यांची सेवा करूंक तांकां कृपा आनी आदार दी म्हण मागता हांव. सगळींचे आमच्या मोगडा बापा आमचे कुटुंब ह्या वेळार आमी तुका भेटयता हांव. ह्या कुटुंबांत आमचो भावार्थ वाडय आनी कुटुंब एक वटीत तूं कर म्हण मागता हांव. आमच्या खासगी इरादा खातीर आमी ह्या वेळार मागया. सगळींच्या आमच्या मोगाळा बापा ही मागणी आमी उचारली आनी तशेंच आमच्या काळजांत आसली तुज्या मुखार आमी दवरता आनी तुजी खुशी आमच्या जिवितांत तूं स्थापीत कर आनी सदांच आमी तुज्या संगत आसलोंक आमकां तूं कृपा दी हे आमी मागता हांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. मोगाच्या भावन आनी भिणी नव म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व द्वेदा दे बापाक मानतात असले जाऊं दी म्हण मागात. भू मुखाळ बापा तुझ्या पुताक तुवें क्रुस्तार मारूंक दिलोय पूण मरणाच्या पासांत ताका सांडूंक नाय. आमचे खातीर ताका पुनर्जिवांत केलोय आनी आतां ताची महिमे वत कूड आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय. उपकारी मनान ही कूड निरगत तुका भेटोवंक आमकां फावो कर आनी तांचे गटायेन आमचे जिणे शिंगडिता भावड तशे नवे नदरेन पळोवंक आनी हर दिसांनी आमची वाट नवे उमेदीन सोलोंक मै पासून आमकां कृपा दी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्परा उबारता सर्वेस्पोरक आमच्या देवा दिन वासूया करू पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर कडे आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्यासो पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी व्हरत्या दबासान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली. तो सुतो दुलोब निरापराधी मेंढरो संसाराचे पाप काडता तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणासो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादान उल्लास सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Oh, Sagi, Tukajar.
बापा गुरुस तुम पवित्र तुमसे सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्वाक दडणी देणी पवित्र करण मागता जाऊन ती आमच्या समेत जो क्रिस्तशी गोड आणि रागत आपले सुशेन कसमरून जसो विचारी तणे उंडो घेतलो तू कधी वाचून तो म्हटलो तो आपले सांग दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घ्यात आणि खायात ही मुची गोड तुमच्या कसं समर्पणची भावार्थ सो गुड परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतोलो जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणा असो आणि पुनर्जन्म असो मी भक्ती पण एवढ्यास करता आणि जीवित असो उडो आणि सुरणांची खास तुका समर्पिता तुझे मुखार यंग तुझी सेवा करून आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड निरग सेवताला मा सुमेस्ता पवित्रत्मावी एकटाय कर म्हण आम्ही नम्रतायन मागता सुरेस्परा के पित मे शरी विस्तारले तुझे पवित्र सुरे सोडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या बगेन बापा पिठा पाऊस सोडला आमच्या गोळी बापा आणि सगळे यजके वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाढय पुनर्जीवन म्हणसो बरो सुदूर मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकुलत कर तांकां आणि तुझे इश्टगतीन मेल्या सुमेस सांग तुझे परजळीत मुखा मळ पळोवन फाव कर आमा सुमेसांची दाय कर म्हण मागता आमकां आमरे देवा क्षमे संगती भगेन धर्मदानी सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर तसांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुझी महिमा गावंक आमकां फाव कर येसू क्रिस्ता तुझ्या पुता बरोबर वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सर्वांदराची आज नामान आंदोलन तरेंस शिकलेले प्रार्थन दीर्घ म्हणूया आमचे बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राजम कयो तुझे खुशी सरकार जहा तशी संसारा जाऊ आमचो जिसवरतो राज आजम गांधी आणि आमचे सुखले आभूषिता तसे आमचे पाक आंबगोस आणि आमका अंधारे प्रभु दिवन का पूर्ण वाईट अंधे आमका अनिवार्य सरस्वर सर वाईट अंधे आमका अनिवार्य दय करून हे जीवितांत सवस कायम गांधी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सडोंदरा जेजू ख्रिस्ताचे येणे बरो शनत्रेक्तनांद आमकां तुझ्या उदार काकुळ तीन सर पातकांतली सुटे आणि सर आकांतांतली वाटेन पदवी आणि महिमा तुझी सुसनाच्या ससनाक सुमे जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मता म्हणई तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुझ्या पवित्र सभेच्या बावडचे दिस्त घाल आणि तुझे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक कोटान सांबाळ तुझी येत आणि रस वड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमेची शांती सदां काल तुमच्या सुवें आसूं तुमच्या सुवें आसूं माय मग सुकूट जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळीये आमची का
ही जाऊन आसा देवाचे शिडी संसाराचे पाप करता ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी मेळटली चाकुमगाराचे मागणे आम्ही सांगत आमणिया मोगाळा जेजू तू भो पवित्र सक्रामेंतांत तू भो पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हण हांव पाती येता खरोस हजार आसाय म्हणून पाती येता हांव सर वस्तू प्रास्त हांव सर वस्तू प्रासड तुझो सड मोग करता तुझो सड मोग करता आणि तुका म्हज्या आत्म्यांत घेऊंक आशेता आणि तुका म्हज्या आत्म्यांत घेऊंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेऊंक तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेऊंक असाध्य तरी असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आणि हांव तुझे तेई आणि हांव तुझे तेई संपूर्ण एकवटी जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुझे तावन जेजू तुझे तावन केदिनस हांवें वेगळा सार जावंक केदिनस हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन उंडो मोडता आसतना शिसानी सोम्या जेजूक ओळखले सुरेस्पराक जय प्रार्थया सर्व बुजवण्याच्या बापा खंदे बरेत निराशे जाल्ल्या शिस्तांची मत उजवाडावन वाटेर जेजून तांची काळजां नव्या बरोबर शांत लासशीं केली आनी तांचे बराबर जेवणाक बसून उडो मोडताना आपणाची वळख दिवन तांकां उरता उतरां उरत्या संतोसान आनी शांतीन भरलें असली शांती भरोसो आनी संतोस भोव कर ह्या जेवणार ताणें आमकां भोगूंक दिल्यान आतां आमकांय आमच्या घरांचे शेजारांचे आनी दिसान दीस आमच्या वाटेर मेळटल्यांचे शांती दिवपी आनी संतोश भरोसो वाडोवपी सांगातीक हे परी तांचे आनी आमचे जिवीत सगळींच्या आनंदान प्रकाश प्रेस जावन दी आमी मागता हांव तुज्या भुता जेजूचे नांवें आमेन कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्यार बसूत आमी मागया सर पदवेदारांनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर रस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनच ना कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडचें जावं सरकारान आनी भलायके शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर सोक्ती मेटां काडचें तांच्या खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्रात्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसून यात ख्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संदेश घेऊ देवा सर्वे स्फुरा स्तुती